सीसीपी वेंचणुके खातीर बाबुशाची नेटान तयारी. सिटींग कॉर्पोरेटर मदल्या 8 जाणांक नाल, 13 नवे चेहरे. सोमारा जाहीर जातले पॅनल. उत्पल दत्तप्रसादूय रिणात. गोंयांत विवा पोर्तुगाल म्हणप हो स्वतंत्र सैनिकांचो अपमान. विवा पोर्तुगाल म्हणप्यांनी इतिहास समजून घेवन उलोवचें. कला अकादमीच्या कामात जायते त्रुटी. 50 कोटी रुपया मोडले कित्याचेर, हिशोब दियात. कला राखण मांडाची मागणी. तेन्ना सगळ्याच खेळगड्यांचे वय दाखिल्लें कमी. जीसीचो तेन्नाचो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकाराचें वादग्रस्त स्टेटमेंट. काँग्रेस सध्या स्लो जाल्या. युती आनी हेर गजालींचेर काँग्रेसीन बेगीन निर्णय घेतलो जाल्यार विधानसभा वेंचणूक जिखतले, विजय सरदेसाचो सल्लो. गोंय सरकार आनी जीएमआर वांगडा आरपीपीएलान केला एग्रीमेंट. फुडली 2 वर्सां ह्या सुवातेर जातलो फॉर्म्युला 4. फॉर्म्युला 1 गोंयांत हाडपाचें वातावरण करतात तयार, मुख्यमंत्र्याची माहिती. 22 एप्रिला उक्ती करतले केदारनाथ देवळाची दारां. महाशिवरात्री वेळार उखीमठात तारीख जाहीर. फाटल्या वर्साच्या तुळेत 10 दीस आदीं. उत्तराखंडातल्या 3 शारांचे तापमान 20 सेल्सिअसा सकयल. युपी, राजस्थानात सोमारा पावसाची शक्यताय. एमपी, छत्तीसगडाचो पारो 30 सेल्सिअसा वयर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक बांगलादेशांतल्यान तारीक रहमानाच्या सोपूतविधी सुवाळ्याचे निमंत्रण. त्या दिसा फ्रांसाच्या राष्ट्राध्यक्षा वांगडा मुंबईक बसका. अमेरिके वांगडा अणुकरार चर्चेक इराणाची तयारी. उपपरराष्ट्र मंत्री म्हणटा, ट्रंपान निर्बंध काडल्यार करार शक्य.